बिगी बाब, आज तुमचो हो जो प्रोटेस्ट आसा काडपाचें कारण कितें नेमकें? हो प्रोटेस्ट आता थोड्याच लोकांक घेवन काडा काडपाचें म्हणजे कारण तुमकां खबर आहा की इतले त्या फॅमिलीन आपलो भुरगो हो तेंच्या खातीर ना जाल्लो आसा, पण ते जस्टीस मागतात की अशी घटना दुसऱ्यांक जावची न्हय म्हणून प्रत्येक मनीस प्रत्येक स्टुडंट्स कम्युनिटीचो लोक मागतात. तेन्ना म्हाका दिसता की प्रशासनान हेणी आपली कारवाई सारकी करपाक जाय ती करूंक ना. आनी अशें दिसून येयला की म्हाका दिसता की तेका खंय तरी पुलीस स्टेशनान मारलो गेल्लो गेला, तेका म्हाका दिसता ह्युमिलेट केल्लो आहा तेका, त्या खातीर म्हाका दिसता तो येयला आनी एका वरा भितून तेणी आपलो जीव ना केल्लो आसा. आनी पयलीं डावट आसलोच आनी आतां जेन्ना पोस्टमॉर्टम आयला तेन्ना दिसता की तेका तकलेक हांगा खंय म्हणजे हेवी कितें तरी मुको मारलेलो आसा अशें डावट आसा. तेन्ना जी सिस्टम आहा, जे कोण इनवॉल्व आहा तेचेर कारवाई जावची आनी आमी मागला की क्रायम ब्रांचा कडेन हो दिवंक जाय केस ही, आनी फुडें आहा ते तेंच्यांनी इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर जावपाक जाय आनी तेच्या फॅमिलीक आनी गोंयकारांक हे जस्टीस जाय म्हणून सगळे जाण भायर येयल्ले आसा. पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट कितें सांगता सर? आतां न्यूज चॅनलाचेर आयकलां, हांवें तर पोस्टमॉर्टम पळोवंक ना, पण तुमच्या न्यूज चॅनलाचेर हाडला की त्या पोस्टमॉर्टमाचेर दिसता की तेच्यात मरच्या पयलीं 2 वरां मरच्या पयलीं तेच्या दोळ्या कडेन हांगा मार बसलेलो आसा म्हणून. आतां हो पोस्टमॉर्टम अशें आयकूंक येयला न्यूजा थ्रू की पोस्टमॉर्टमाकूय तेंच्यांनी चॅलेंज केलें म्हणून. ओके, कळ्ळें? पोस्टमॉर्टमाक चॅलेंज करता पुलीस. जे कारण कितें सर? हां, कारण चॅलेंज करपाचें कारण कितें? कारण कितें काय ते एक्यूज आहात न्हू भितून. चॅलेंज केल्यार तेंच्यांनी जर कांय करूंक ना जाल्यार तेंच्यांनी चॅलेंज करपाक जायनासलें. तर चॅलेंज तेंच्यांनी केल्या म्हणजे हितून सस्पिशियस दिसता की तेका थंयसर कितें तरी ह्युमिलेट केल्लो आसा आनी त्या खातीर ते घरा येयला आनी एका वरा भितून तेणी आपलो जीव ना केल्लो आसा. सो हेची सगळं इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी अशा तरेन म्हाका दिसता आयज ह्या सरकारान ज्या तरेन बंदुकी आनी ज्या बाकीचे क्रायम जाता पळय ते वस्तू इजिली अवेलेबल आहा तेचेर बंदी घालपाक जाय. आतां हो तुमचो जो प्रोटेस्ट आहा हो खंय मेरेन स्टार्ट जाता आनी खंय आमी सोंपता? पुलीस स्टेशनान वयतले. तेजी फॅमिली आहा, तुमी जस्टीस दितले काय ना ते आतां पयलीं विचारतले. हेच्या फुडें ही केस हांगा थांबची ना. जर सारके घेयना जाल्यार हेच्या फुडें आमी व्हडले मोर्चे हाडून नाकाबंदी करतले. जनेला दारां बंद करून रावचे पडो, पूण तांकां तो गार्बेज घेत अत्यंत असो क्रोध जो आसा पळय तो अशा तरेन भायर आयलो आनी एका भुरग्याक ताज्या खातीर ताज्या जिवार तो बेतलो अशें हांव म्हणूं सोदता की हाजो जर आमी जबाबदार जर धरत जाल्यार हातूंत जबाबदार सगळ्यांत चड जे आसा ती म्हापसा म्युनिसिपालिटी आसा, जे गार्बेजीचो प्रश्न सुटावो करूंक शकूंक ना. सगळ्याक वता ते आज म्हापसा जी आसा ती गार्बेज सिटी म्हणून नांव पडिल्लें आसा म्हापशान तुमी खंयी वचा प्रचंड गार्बेज आनी लोकांक ताजे इतले त्रास जाता की तो मागीर उद्रेक असो भायर पडटा. आनी हाज्या खातीर त्या भुरग्याक ताणें लोकांनी सोशल मिडियाचेर ताका म्हणजे ट्रोल केलो, सोशल मिडियार जे दाखयलें. आतां खुबशे रिपोर्टर आसा जे ब्लर करता आनी ते जेन्ना ब्लर करता न्ही तोंड तेन्ना खूब लोकूच आसता जे कितें करता की कित्याक रे ब्लर करता दाखया ताजें तोंड म्हणटा. तांकां कायदो खबर ना, अशें जाता मागीर ब्लर करिना जाल्यार तोंड. आनी हाजो जाणी ब्लर करूंक ना ताणी ताजो मात्तूय विचार करूंक ना. ब्लर करप इज लॉ. तुवें जो मेरेन तो एक्यूज आसा तो गुन्हेगार न्ही, तो क्रिमिनल न्ही. क्रिमिनल हें सांगपाचें काम कोर्टाचें आसता. म्हणून जेन्ना मेरेन तो एक्यूज आसता, एक संशयीत आरोपी आसता, तो मेरेन तूं ताका ओपनली डिफेम करूंक शकना, ताका तूं हाजेर मिडियाचेर दाखोवंक शकना. हो कायदो प्रत्येकाक खबर आसूंक जाय. आनी आज सोशल मिडिया जो वापरता ताणें रिस्पॉन्सिबिली वापरूंक जाय. आज दोश कोणाक दितलो? त्या बाबड्या भुरग्याचो कितें गुन्यांव आशिल्लो? पापेलावाचे 4 कुडके उडयले म्हणून ताका जीव दिवपा सारकी परिस्थिती हाडली. पुलिसूय हातूंत जबाबदार
कारण पुलिसांनी ताका इतलो हे करपाचो न्ही. FIR तुमी रजिस्टर करता. म्हाका खबर आसा आमी जर हातून वचत पुलीस स्टेशनार खंयची केस घेवन पुलीस आमकां सांगता आमी पयलीं प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी करता आनी मागीरूच गरज पडल्यार FIR दाखल करता म्हणून. सो ह्या भुरग्याची प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी केली, तातूंत तुमकां कितें सांपडलें? ताणें ट्रक हाडून उडयला गार्बेजचो. अरे तुमकां सादी अक्कल ना. इतले बारीकशा गजालीक तुमी FIR ताजेर रजिस्टर केली. तो बाबडो भिलो आनी आज ऑटोप्सीचो रिपोर्ट आसा ताज्या प्रमाणे कळून आयला की ताका मार लागला म्हणून इंटरनल इंजरी जाल्या. म्हणून आमी मागता, आमचो डिमांड आसा की जे पुलीस इन्वेस्टिगेट करता तांकां ताबडतोब पयलीं सस्पेंड करचें, कारण ते आसतना अनबायस इन्वेस्टिगेशन जावंक शकना. सो तांकां पयलीं काडचें आनी मागीरूच इन्वेस्टिगेशन करचें. नौशाद, आयज तुमी सॅम्युअल ब्रॅगन्झा हाच्या प्रोटेस्ट घेवन तुमी पुलीस स्टेशनार वयतात, कितें सांगूंक सोदता? आयज आमी म्हापशाचे अख्खे यूथ एक वर पयलींच आमचे युथांनी मेळोन डिसायड केला की जस्टिसा खातीर आमी एक मार्च काडचो म्हणून. की कितें जालां म्हापशान हेजे पयलीं केन्ना जावंक ना. सो फॉर द जस्टीस ऑफ सॅम्युअल आमी सगळे आयज एका वरान आमी मोबिलायज करून सगळे यूथ हांगा जमा जाला अलॉंग वीथ फ्यू ऑफ द लिडर्स. कळ्ळें न्हू. म्हणपाक म्हटल्यार हेजें जालां न्हू, खूब वायट जालां. ताणें उडयलो कार्डबोर्ड. कळ्ळें न्हू. आनी ज्या तरेन ते व्हिडिओन दिसता ही इज अ इनोसंट स्टुडंट, 22 इयर्स स्टुडंट तो. कळ्ळें न्हू. आनी ज्या तरेन तो व्हिडिओ काडला ते दुसऱ्या मनशान, ज्या तरेन एग्रेशनान तो उलयला, तरी आसतना सॅम्युअल ताका रिप्लाय दितना सॉफ्टली रिप्लाय दितालो तो. आनी ताणें अशें सुद्दां म्हटलें की आपूण गार्बेज काडटा म्हणून. आनी ते जातकूच जशें ताका पुलिसांनी हॅरेस केला, जशें ताका पुलिसांनी इन्क्वायरी करून 5 वरां की 6 वरां ताका पुलीस स्टेशनान दवरला. सो वी कंडेम दीस. कित्याक तुमी पळोवंक गेले जाल्यार कितलेशेच क्रायम जाता गोंयांत. चोऱ्यो जाता, बायक चोरी जाता, कितलेशेच क्रायम जाता. पूण तांचेर सुद्दां एका दिसान FIR जायना. तांचेर सुद्दां आमची पुलीस जी आहा न्हिदलेली आसता, FIR करना. पूण हे यंग भुरग्याचेर तेणें गार्बेज उडयलो म्हणून FIR जालेली आहा. आनी FIR तुमी पळयलें जाल्यार FIRान भुरगे कोण जे कंप्लेन केला ते कंप्लेन कोणें केला? कंप्लेनंट इज PSI. कंप्लेनंटच्या व्हिडिओन तो मनीस आहा तो तेणें कंप्लेनूच करूंक ना. सो खंय तरी पुलिसान इनजस्टीस केला सॅम्युअलाचेर. सो आमचो डिमांड जो आहा की कावंटर FIR ते PSIचेर आनी PIचेर जावंक जाय फॉर हॅरेसिंग सॅम्युअल फॉर 6 hours. आनी जशें फॅमिलीन सुद्दां आमकां कन्वे केला ताचो फॉरेन्सीक रिपोर्ट जो आसलो तांकां दिनासले फॅमिलीन. कळ्ळें न्हू. फॅमिलीक ते दिनासले. ते फॅमिलीक म्हणटाले की RTI मारात म्हणून. सो स्वताचे भावाची फॉरेन्सीक रिपोर्ट घेवपाक हांकां RTI मार म्हणून पुलिसान सांगलें. मागीर 2-3 वरां मागीर हांकां फॉरेन्सीक रिपोर्ट दिला. सो खंय तरी पुलीस कितें तरी लिपोवपाक सोदता. आनी आमी एज यूथ काँग्रेस वी आर सपोर्टींग सॅम्युअल ब्रॅगन्झा. वी आर सपोर्टींग सॅम्युअल एंड वी आर डिमांडींग की ताका जस्टीस मेळचो. आनी ह्यो कलेक्टीव फेलियर आसा. कित्याक त्या वाड्यान आमी जेन्ना उलयताले रेजिडंट्सा कडेन त्या वाड्यान गार्बेज कलेक्शन जायना. विजय सरा कडेन उलयले आमी. सो गार्बेज कलेक्शन आख्खे म्हापशाभर जायना. समज वेट गार्बेज घेता, ड्राय गार्बेज घेवपाक विकान एकदां गाडी धाडटा खुबशे वॉर्डांनी. सो MMCS फेल्ड मिजरेबली. समज त्या निमतान गार्बेज उडयला म्हणून ताजे FIR जाता तर तशेंच FIR त्या कन्सर्न कावन्सिलराचेर जावंक जाय. तशेंच FIR आमचे एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा ताजेर जावंक जाय. तशीच FIR आमचे करंट MLAचेर जावंक जाय. बिकॉज तांच्यांनी दे फेल्ड टू कलेक्ट गार्बेज टायम टू टायम. समज ते फेल जाता जाल्यार आमचे भुरगे जे आहा हेजी मिस्टेक जाल्यार तेंची मिस्टेक न्हू. सो तेंच्यांनी गार्बेज कलेक्ट करूय ना. तेंचे आख्खे म्हापसाभर ते गार्बेज कलेक्ट करना. सो आमी तें डिसायड केल्लें दीस इज नॉन पॉलिटिसायज प्रोटेस्ट. बट सिस्टम जेन्ना फूल असो जाता तेन्ना उलोवचो पडटा. सो ही मिस्टेक आहा एंटायर सिस्टमाची. गोंयचो जो कायदो आसा, गोंयचो जी ऑथॉरिटी आसा, गोंयचे जे पुलीस आसा इतले सक्षम आसात एक्चुअली खरें म्हणपाक गेल्यार. पण तरी आसा खंय तरी तेंच्या फेलियराक लागून आयज एका युथाचो आसा तो जीव गेलो. तुमकां दिसता हो प्रोटेस्ट काडून तुमकां न्याय जस्टीस जो आसा तो मेळटलो? खूब वायट दिसता की ह्या कारणा खातीर एकट्याचो जीव गेलो, आमचो भावाचो जीव गेलो. कळ्ळें न्हू. सो आमी सगळे यूथ अर्दे वरां हांगा जमा जाला. एन्ड आमी जेन्ना पर्यंत सॅम्युअलाक जस्टीस मेळना तेन्ना पर्यंत आमी उगी रावचे ना. जस्टीस म्हणल्यार कितें? तांच्यांनी CCTV फुटेज मागला फूल पुलीस स्टेशनाची. कित्याक एज पर द रिपोर्ट ताका मारला, रायट हँडाक ताका, रायट आयाक ताका मारला म्हणून आयला. तो पुलिसान खंय तरी असॉल्ट केला ताका. कळ्ळें न्हू. आनी दुसरो डिमांड जो आहा की ते पुलीस PSI आसूं PI आसूं
तांच्यांनी ताजेर इन्क्वायरी करून ताका सस्पेंड करूंक जाय आनी जेन्ना पर्यंत ताका जस्टीस मेळना तेन्ना पर्यंत आमी उगी रावचे ना. आतां गाई जस्टीस मागपाक इतले यूथ आनी सगळे फुडें सरल्यात. आमी जस्टीस मागपाक फक्त 10 मिनटां जालीं म्हणजे अर्दे वर जालें एनावन्स केलां आनी सगळीं यूथ भुरगीं लागीं जाल्यात. हे जर 2 वरांनी इतले भुरगे लागीं जातात जाल्यार एका दिसान कितले लागीं जातले इतले समजावपाक जाय. जस्टीस मागता जस्टीस दिवपाक जाय. आमी कोणाचें घर मागनात कोणाचें काय मागनात, फक्त ताका कायद्यान कितें आहा तें मागतात आनी कायद्यान कितें सिस्टम आहा ती दिवची आमकां. हेच्या पलीकडे काय मागना आमी. गव्हर्मेंटाक कसलो प्रेशर हाडिनात कसलो फोर्स हाडिनात. कितें पेपराचेर कायदो आहा तो दिवचो जावं तेचेर न्याय गावचो. ताका कितें तरी घडलां तेजेर सारको न्याय गावचो. कमी ही भयण तेजी तेचे दोळे पळयात पयले दादोर चमचणे. Yes. Madam, what was the reason to take remove a protest today? Because the cops and all are not suspended for all whatever they have done, and my brother is no more anymore, and I don't want this to happen to anyone else. So because of which we have to do all this, because anyone can be a victim of all this now that is going on. Then Today you all went to the Maksa police station we went to the Maksa police station. regarding the postmortem report, no? Yeah, they were not giving us the postmortem report in the thing initially, and then after that they gave us then after the postmortem report. What is the family's demand now? Huh? What are your final demands? We want justice. We want justice for my brother. We want that arrest of that person who has done all these things to my brother, because of which all the harassment that he has endured in the police station, everything, we don't know what has happened. The second injury was like totally unexpected, like what happened to my brother. Like we didn't know anything, he didn't even tell us anything, and it was like, that's why they were not giving us the post-mortem report. They were like delaying the post-mortem report and all for all these reasons. They were like they were not giving us only the post-mortem report. We were asking them why. Then the cops and all over there, they were like, no, we want to clear it up with our this. That's why we have our queries and all. That's why we are not giving you. You all can only see the post-mortem report. You all can't do. We can't hand it over. They showed us. He showed me, and he's like, you can't take photos and you can't take it. So and then we came back home then, and then after that he called me on my phone and he's like, come. I said, I'm not coming if you all are not giving me the report. If you all are giving me the report only, I'll be coming. Then finally he said, after some time, I don't know what happened, then he said, come, collect the report over there. And yeah, that's what happened. And all this social media, whatever all these people have disclosed his face and caused him embarrassment and shame and all of that he has, like, it has taken, because of that he is no more. All those pages should come down, and especially the cops, like the way they treated us over there in the police station, that has to be like changed, like for good, because it cannot continue anymore like with any other person, like, because we don't, like, if any new person comes to the police station who has never been to a police station, this is not what they need to go through. This can't be what they go through, like what we went through. तुम्ही पळयतात GNH.